श्रेया नमस्कार आणि येवकार तुका. थँक्यू. पॉइंट टू पॉइंट आम्ही उलया. बिहाइंड द बार अनटोल्ड स्टोरी ऑफ श्रेया धारगळकर कितें आशिल्ली तेन्ना तूं भितर पडले जेलीन गेले. एक्चुअली बरो एक्सपिरियन्स जालो म्हाका आनी हांवें कितें क्रायम केला म्हणून हांव भितर पडूंक नासलें. इट वॉज म्हणटा ते खूब जाणांचो इगो हर्ट जालो. म्हणटा लायक हांवें लँड ग्रॅबिंग आनी हिल कटिंगाचेर जे हांवें ते सायडीक जे हांवें खूब स्टॉप केलेले हिल कटिंग जे दोंगर चोर आसलेले ते चोरांक एक्सपोज केले. ऑन व्हिडिओ तुमी बी आसलेले तेन्ना विथ द पेपर्स नांवां घेवन हांवें जे एक्सपोज केल्ले तेंकां. सो ते सगळे मेळोन एक जाले आनी तुमकां बी खबर आसतली जी एक न्यू पार्टी फॉर्म जाले जी फक्त बोबाड मारूंक आनी डिस्टर्बन्स क्रिएट करूंक मातशें कितें जालें जाल्यार केसी घालया हे घालया. सो दे क्रावड वॉज लायक दिसताले की ते खंय तरी लायक एक्चुअली जे कितें तेंच्यांनी वर्ड यूज केला सेंटिमेंट्स म्हणून आनी कितें कितें लायक सो ते एक्चुअली खंय तरी देवाक लागून येवंक नासले. ते करप्शन आनी चोरांक सपोर्ट करपाक लागून म्हाका दाबोवपाक सोदताले आणि तुका दामले. दाबोवपाक ट्राय केले आनी समवेर हांव बी एक मनीस फातर देखून फातराक परतून फोडलो जाल्यार दोंगर देखून फुटता जाल्यार हांव एक मनीस आसा न्हू. सो दाबोवपाक ट्राय केले पूण वॉटेवर लायक पुलिसांनी आपली ड्युटी केली. पूण कितें आसा खंय तरी आमी बायलां जेन्ना फुडें सरता आनी नॉन करप्ट आसता तेजेर एडिटींग कर हे कर ते कर आमकां प्रोवोक करतात दॅट यू स्पीक म्हणल्यार तुमकां जाय आमी कितें तरी उलयल्ले आनी प्रोवोक करप भुरग्यांचेर आनी तुजे कॅरेक्टराचेर. सो दीस वॉज लायक सगळे म्हाजेर खूब पयलींसूनच चल्लेलें आसा की श्रेयाक धरूनच आमी पॉलिटिक्स करया आनी खंय तरी सोशल मिडिया आमचो यूट्यूब चॅनल्स आसा ते आतां थोडे यूट्यूब चॅनल्स करतात. खूब एक 2-3 नांवां आसा तेंची ते एडिटींग करून लोकांक भडकोवपाचीच कामां करतात. पण अशें कितें जालें की तुका इतलो क्रावडान तुजेर सारके बेशिस्तपणा केली आणि तुका बुरशेपणा केली म्हणल्यार पुलीस उबे आसा फुड्यान आनी एक बॅड वर्ड्स तुका यूज केले म्हणल्यार तुमी येयल्ले कित्याक लागून फॉर द गॉड न्हू. सो तुमच्यांनी तेजेर आनी हांव वॉट आय वॉन्ट टू से कमिटी आनी पंचायतीचे मेळोन कितें काम आसता. पंचायत इज डिफरंट कमिटी इज डिफरंट. सो हितून तुमच्या भितर आतां कितें करप्शन आसा ते तुमीच जाणा. सो दॅट्स वाय आय एम टेलिंग एवरी टायम लोकांनी आपले रायट्साक लागून फुडें सरपाक जाय. आमकां तुमी खूब जाणां आतां फुडें काडटात आमकां फुडें काडटात बाय्यो आतां कितलीं जाणां एक्टिविस्ट आसा NGOs आसा. आमी कितें सगळींच जाणां पयशांक लागून कामां करता कशी ना. बट समवेर इट इज फर्स्ट एंड मार्क दॅट वाय शूड वी वर्क फॉर फ्री. गव्हर्मेंट फ्री काम करता ना तांकां सॅलरी येता. एवरी MLA पंच पेड जाता. तांकां खंय तरी पेट्रोलाच्या नांवान तांकां गाडयो सगळे तांकां दिल्ले वयता कोण व्हडले पोस्टार. वॉट अबाउट NGOs एंड एक्टिविस्ट म्हाजें म्हणणें तशें आसा. सो सोशल वर्क इज वॉट आय एम गिवींग फॉर द पुअर्स जेंचे कडेन अजिबात कांय जायना दॅट इज सोशल वर्क. आनी जेन्ना तूं आपले फॅमिली प्रॉब्लम्स किंवा प्रॉपर्टी प्रॉब्लम्स घेवन आमचे कडेन येता और आमकां तुमी फोर्सफुली मदीं घालता सगळे हितून कंप्लेनींग एका तेका. हांव केन्ना बेश्टे कोणाचेर कंप्लेनी करूंक वचना बिकॉज म्हाजी संवय ना की आपल्या कोणा कडेन जमना तो मनीस पयलीं कंप्लेन घालूंक वयता. जो मनीस खंयचेच हितून म्हणजे आपूण म्हणटा न्हू चोराक चान्न्याचो हुस्को आसता तो पयलीं वयता कंप्लेन करता प्रेशर लायता जावं लोकांक भडकोवन एकठांय करून तेका भितर घालया तेका मारया. बट समवेर वयलो बसला पळय तो सगळे पळयता आनी तेणें खंय तरी म्हाका भरपूर साथ दिला देवान. तेणें म्हाका सांबाळ्ळें. कुंकळे एक प्रकरण जालें मागीर तुका आनी मागीर बिचोले सुद्दां बिचोले जाले. सो तुका एक त्रास कितलो जालो आसतलो तुका भितर तुका म्हाका एक्चुअली खरें सांगू जाल्यार म्हाका मेंटली डिस्टर्ब कितले जाले तूं. मेंटली डिस्टर्ब हांव एक्चुअली हे कारणाक लागून जावंक ना बिकॉज आय वॉज स्ट्रॉंग असले म्हाजे उतराक. मिन्स हांव एक बायलेक लागून झगडटाले आनी आय वॉज फायटींग फॉर द आमचे जे देवाची आमच्या घराघरांनी तुळस आसा तुळस जी मोडपाक काडलेली हांव तेका लागून गेल्ले. खंय तरी ज्या मनशाची एक प्रॉपर्टी टोटली लिगली आसा जर ती हांव म्हणटा जो मनशान कंप्लेन घातला तेंचे कडेन जर
लिगली पेपर्स असलेले जाल्यार तेंच्यांनी कोर्टाची ऑर्डर हाडून म्हाका कित्याक नोटीस धाडली ना. तुका कोर्टाची ऑर्डर हाडून दिवंक जाय आशिल्ली नोटीस म्हाका करपाक जाय करपाक आसली किंवा त्या मनशाक करपाक जाय आसली जे बायलेन म्हाका आपयले तेका करपाक जाय आसले. दॅट बिकॉज तूं बाबा खंय तरी आनी शी वॉज तुमी जे खूब जाणांक ते मिसगायड जाले बिकॉज ऑफ सम एडिटिंग्स. पूण तितून ती बायल लिगली आसा आनी सगळे तेका त्रास जाता म्हणून तिणें म्हाका खंय तरी विथ द पेपर्स दाखोवन तिणें म्हाका हाडलेले. सो समवेर हांगासर खंय म्हणटा ती तुळस बाबडी थंयच उरली. आनी तुका माझेर नाका जाल्ले आरोप घातले पूण ते सिद्ध जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा कित्याक हांवें तशें कांयच करूंक ना. हांव केन्नाच बेश्टे केन्ना येवंक ना सोशल मिडियाचेर. आय वॉज ऑलवेज विथ द डॉक्युमेंट्स अँड विथ द प्रूफ. सो लेट देम प्रूव नाव दॅट डे आमी सारखे असलेले. खंय तरी आमी म्हणटा म्हाजो एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार एक बलात्कार जाला पब्लिकली. एक रेप म्हणटा पळय न्हू वस्त्रहरण म्हाजो जाल्लो आसा. दिस वॉज अ वस्त्रहरण बिकॉज आय वॉज अ वुमन अँड आय वॉज फायटिंग फॉर द रायट. सो इतले जाले आसतना तुका पुलिसांनी तुका सपोर्ट केलो या तुका समवेर देवेर ऑल्सो इन प्रेशर. ते बी प्रेशरान आसलेले. सो कोणाचो प्रेशर तो खबर ना. आतां म्हाका खूब जाणां म्हणटा की वाय सीएम हॅव टू गिव द स्टेटमेंट. सीएमाक स्टेटमेंट दिवचोच पडलो कित्याक खंय तरी पब्लीक डिस्टर्बन्स आसलेले आनी खंय तरी लोकां खातीर तेका तो स्टेटमेंट दिवचो पडलो. सो हांव तितून तेका कांय म्हणूंक शकना आनी कोण म्हाका भडकयता बी जाल्यार हांव तेंकां बी सांगता डू नॉट ब्रेन वॉश माय मायंड. आय नो वॉट खंयच्याय बेसिकाचेर कितें जालां कितें ना तें आमकां खबर आसा. सो समीर राव म्हणटा तेणें आपली एक सायडीक एक ड्युटी बी केली पब्लिकाक शांत करपाक. दुसरे कडेन पुलिसांनी बी आपली ड्युटी केली. पूण ड्युटी केली खरी आसा. आमी म्हणटा न्हू जेन्ना वस्त्रहरण जाताले तेन्ना द्रौपदीची जेन्ना साडी हे जाल्ली तेका तेजी इज्जत वाचयल्ली. तशेंच खंय तरी म्हाका म्हाजे खंय तरी पुलीस म्हणटा ते खंय तरी एक सायडीक श्री कृष्ण कसो पुलिसांक हांव तो एक हे दिवंक शकता की माझी आबरू म्हणटा ती तेंच्यांनी माझ्या केसांक हात लावपाक दिले ना. ते तितून सुद्धा तू जे मॉबाच्यान वयताले तुका बॅड वर्ड्स दिले तुजे हातीन हे आशिल्ले कांकणां आशिल्ली की तोळ्या कितें तरी आशिल्ले तुगे आशिल्ले ते खंय गेले. तेच म्हणटा जेन्ना माझे ऑपरेशन जावन एक म्हणटा ते 12 दीस जाल्ले. 12 दीस जाल्ले माझे युट्रसाचे ऑपरेशन जाल्लेले आनी समवेर म्हाका धांवपाक म्हणल्यार जशें म्हाका कांयच आतां गाडयो कशें आसलेले म्हाका 9-10 गाडयो म्हाज्या फाटल्यान फुडल्यान म्हाका प्रोटेक्शन दिवन तेंच्यांनी व्हेले. अरावंड 9 to 10 गाडयो आसलेल्यो पुलिसांचे आनी म्हाका फाटल्यानसून व्हेल्ले कारणान म्हाका ते कांय कळोंक ना. सो जेन्ना व्हेले तेन्ना जे कोण धांवून येयले मारपाक लागून तेन्ना जेन्ना पुलिसांनी हे केले की धांव म्हणले. सो हांव आतां खंय धांवू म्हाका पुलीस स्टेशन खंय ती खबर ना फाटल्यानसून. सो धांवले म्हाजे पांय परते जाले पळय तेन्ना हांव पडले. लायक कोणे पांयान पांय घातले उडयले बी जाल्यार म्हाका खबर ना. सो थंयसून हांव पडले आनी कोणे हातीक घट धरलो आनी एब्युजींग वर्ड यूज केलो आनी तुका जितो मारतलो आमी तेका जिते मारता म्हाका दिया अशें केलें. तर ते काकण म्हाजे काडले आनी गळ्यातली म्हाजी चेन तेंच्यांनी ओडून काडली. सो हांवें तेन्ना एक गजाल जाली पुलिसांनी थंय ओडून काडलो म्हाका हात लावपाक तेका हात लायनाका म्हणून सांगले. ओडून काडले आनी म्हाका भितर व्हेलो. तेन्ना मागीर ते कोण कमिटीवाले आसलेले ते भितर येयले. सॉरी म्हण आमी तुजेर केस करचे ना. हांवें म्हणलें आतां आनी सॉरी म्हणपाचें उरलां कितें जे तुमच्यांनी करपाचें विनाकारण केलो. इफ तुमी तर सारके आसले तुमी म्हाका नोटीस दिवपाचे आसलेले. तुमी एक बायलेक जर अशें करता जाल्यार तुमी म्हाजेर पळय एलिगेशनां लायता. फर्स्ट यू प्रूव युअर सेल्फ दॅट तुमी सारके आसा म्हणून. कित्याक तुमचे जसो देव म्हाजी बी देव ती बी म्हाजी आई. ते आवयक हांव कशें इन्सल्ट करतले. खंयसर तुमी म्हाज्या आवयक म्हणल्यार एक चेडवाक तुमी आवय कडेसून पयस केला कशें केला. लायक हांवें म्हणल्यार की हांवें एक चेडवान एक आवयची इन्सल्ट केली. ती आवय म्हाजी ती देवी आवय म्हाजी. सो तुमी खंय तरी म्हाका आनी खंय तरी आवयक आनी चेडवाक पयस केल्ले भशेन केला तुमच्या इगोक लागून. तेंच्या इगोक लागून तेंच्यांनी म्हाका पयस केला कशें जाला. सो तेन्ना तूं 25 दीस तूं भितर उरले तूं. सो कितें आशिल्लो तो काळ तुका एक ओवरऑल तुजे कितलो प्रेशर आशिल्लो तो तेन्ना तूं भितर आसले तेन्ना.
भितर आहले तेन्ना म्हाका खरें सांगल्यार हांव ते कितें जेवण दितालें पळय सो ते तितूंतले रायस जे आसा ते हांव ग्लासीन घालून उदक गरम उदक मेळटालें भितर कोणाक न्हावपाक बी जाय पिवपाक जाय जाल्यार ते नळाचें गरम उदक हांव तें शीत घालून कप मेळटा पळय तितून घालून तें उदक पिवन हांवें थंय दीस काडले कित्याक म्हाका जेवण वचनासलें कित्याक भायर म्हाका कितें चलता कितें ना कांयच खबर नासलें एंड लायक आय वॉज लायक एक्चुली हांवें माय क्वेश्चन वॉज कमींग इन माय मायंड एक्चुली वॉट आय डीड हांवें कितें केलें कित्याक लागून हांवें इतलें जालें हांवें इतले लोकां खातीर केलां गोंयान इतले लोकां खातीर केलां की म्हाजें स्वताचें जे ड्रीम हाऊस म्हणटा ते हांवें कोविडान विकून लोकांक हेल्प केलां म्हाजें स्वताचें घर हांवें विकून लोकांक हेल्प केलें तरी जर अशें आतां हांवें आतां खंय तरी क्वेश्चन मार्क येता तुका जर लोकांनी हेल्प केला जाल्यार तुका लागून कित्याक कोण फुडें सरोंक ना सो जेंच्यांनी हेल्प करपाचें तेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केलो जेरोमांक फुडें काडून खूब जेरोमांक घेवन भोंवलें पूण समवेर कितें आसा हांवें सादारण मनीस जेंचो आवाज हांव आसलें जेंचो हात पांय दोळे हांव आसलें ते मनीस कितें म्हणून ह्या राक्षसा फुड्यान आवाज करपाचे म्हणल्यार हे सगळे तुजे कडेन एक नेगेटिव्ह म्हणून सगळे आयले आणि तुका त्रासान घातले अशें नेगेटिव्ह म्हणून येवंक ना दीस वॉज पर्टिक्युलर पीपल लायक हिल कटींग चोर मागीर हांव बाकीचे कोण खऱ्यांनी हर्ट जावन येयला पळय थोड्यांक भडकोवन हाडलेले की तेणे देवाक आमच्या देवीक तेणे बॅड वर्ड्स यूज केले म्हणून सो हे खंय तरी चुकीचे इन्फॉर्मेशन तांकां हे करून ते लोकांक हाडलेले तेंच्यांनी अच्छा सो आनी जेलीन म्हणटा ते हांवें एक्सपिरियन्सूय केला लायक म्हणल्यार कितें जालां हांव केन्ना क्रिमिनला मदीं रावूंक ना सो आमी बायलां आसून एक 33 कितें बायलां आसा थंय दादले 750 कितें आसा सो बायलां आसा पळय तेजें कितें जाता देर आर सम लायक आतां खूब जाण हांव लायक पुलिसांक बी सांगता जी थोडी NGOज एक्टिव्हज रस्त्यार बसता पळय तांकां उखलता आनी व्हरोन जेलीन घालता तांकां शुअरिटी दिवपाक कोण आसना आनीक म्हणल्यार सोनाली ते कितें जाता जेन्ना आमी लायक पळयता की ती एक अशें म्हाजे फुड्यान आसा सो खंय तरी हांव ते डिस्टर्बन्स जाताले लायक हाव दीस पीपल म्हणल्यार खऱ्यांनीच तांकां हाडून हांगा धरप हांव भितर आसा तरी म्हाका ती म्हाजे कडेन हेल्प मागताली कळ्ळें तुका सो मॅडम म्हाका मातशें सोडोवपाक हेल्प कर हें कर तें कर करून सो आतां म्हाजे 6 म्हयने जावपा जाय मागीर हांव कितें तरी तेंच्या खातीर करतलें जे इनोसेंट ओवरऑल कंडिशन कितें आशिल्ली तेन्ना तूं जेलीन आशिल्लें जाल्यार तुजे बरोबर व्यवहार कशो आशिल्लो ते मेट्रन्स या पुलीस मेट्रन्स वेर व्हेरी गुड सेक्युरिटीज वेर व्हेरी गुड पूण कितें हा खंय तरी सेक्युरिटी बाबडे ती सेफ ना भितर कित्याक जे भायले लोक पळय क्रिमिनल्स आसा भायले क्रिमिनल जे आसा तांकां एक्चुली सेपरेट सेल करपा जाय आसलो तेंच्यांनी जे मिक्सअप जाता ते आमच्या मदीं मिक्सअप जाता जे आतां कोण भितर आसा पळय ट्रायलाक आसता आनी कितें जे भितर रावन जे ती कितें करता न्हू लायक समवेर अशें दिसता कितें लायक ती भितात तांकां ती जेन्ना येता तेंचे कडेन ती भितात लायक एक्चुली ती बाबडी सादी आमचे थोडे सिंपल लोक गेल्लो आसता क्रायम करूंक ना रस्त्या वयले उखल्ले आनी कोण बलून विकता कोण बाबडी खेळणी विकता तांकां हाडून थंय घातलेली आसा एक कडेन घोव आसा एक कडेन ते आसा एक कडेन भुरगीं आसा सो खंय तरी ती सेपरेट जाल्ल्या कारण आमी म्हणल्यार सेम म्हाका जसो जालो तशेंच तांकां जालें रेस्ट मेट्रन्स वे व्हेरी गुड ती म्हाका सांगताली की शांत राव काय जावचें ना सुट्टले तूं मातशें तुजे प्रोटेक्शनाचे मदीं तुका अस्थमाचोय प्रॉब्लेम जालो मदीं तुका हार्टाक सुद्धा प्रॉब्लेम जालो कशें तुका स्ट्रेसाक लागून जालो की डॉक्टरान सांगला की कितें एक्चुली म्हाका स्ट्रेस अजिबात उपकारना पूण तरी बी हांव खंय तरी लोक म्हाज्या दारार येयले की हांव वयता हांव ना म्हणिना कित्याक आमी आमचे हितून म्हण आसा की एक्चुली आमचो जे धर्म आसा तोच सोशल वर्क आनी लोकांची सेवा करप अशें आमच्या धर्मान आसा सो म्हाज्या दारार येयल्ल्या कारणान हांव कोणाक ना म्हणूंक शकना तूं म्हाज्या फॅमिली कोणाक विचार की म्हाका अस्थमाचें म्हणल्यार व्हेरी स्ट्रॉंगली नाकांसून बी अशें रगत बिगत येवप बी अशें जाता पूण तरी हांव लोकांक ना म्हणिना वयता लोकां खातीर पूण खंय तरी अशें दिसता की आमी लोकां खातीर जेन्ना फुडें सरता आनी आमचेच लोक जेन्ना आमकां असली हें करता खंय तरी वायट दिसता लायक आयज म्हाकाच न्हू खूब जाणांक अशें करून दाबयल्लें वयता लायक तूं एक बायल जावन जावं कोणूय फुडें सरता जाल्यार ताका कशें दाबोवप
हे जे मॉब म्हणून पळय क्रिएट जाला हे सोरोप पळय हाडून हांगा गोंयांत पोसल्या आनी डिस्टर्बन्स क्रिएट करता. म्हाजें म्हणणें आसा हेच तर तुमी बऱ्या कामाक लागून आयज दोंगर फोडटा म्हणून तेन्ना तर तुमी थंय गेल्ले जाल्यार आयज आमचे फ्युचर जनरेशन भुरगीं आसा तांकां दोंगर उरतले. कितें तरी आमचे ओरिजिनल म्हणल्यार आमचे गोंय पळय आसा गोंयची ब्युटी ती सांबाळून उरतली. तुझे एलिगेशनय आसा की तू मुद्दम कितें तरी क्रिएट करता आनी आपल्या आंगार ओडून घेता. जो कोण म्हणटा पळय मुद्दम करता त्या मनशाक एकूच विचारूंक सोदता हांव, कोणाक जाय आपले फॅमिली डिस्टर्ब जालेली आपूण डिस्टर्ब जालोलो. आनी इवन हांवें काडून म्हाजो मोबायल घेया म्हणून दिलें, घेया तुमकां कितें मेळटा तें पळया, देर इज नथींग, म्हाजे कडेन कांय हिडन ना, आय एम नॉट अ करप्टेड पर्सन. म्हाजे कडेन आसलें हांव लोकांक घालता. हांव स्वता म्हाजें लोन भरी नासतना रावला लोकां खातीर. म्हाज्या दारार येयलो बाबा म्हाजे हे प्रॉब्लम आहा घे, म्हाजें आतां बँकेचें लोन भरपाचें आसा जाल्यार हांव तें आसून दी मागीर पळोवया म्हणून हांव त्या गरिबांचें पळयता. जाल्यार खंय तरी आमी अशें दिसता की सोशल वर्करांक खंय तरी रिस्पेक्टूच ना कसो जाल्लो कसो, म्हणल्यार व्हॅल्यूच ना अंटील यू आर नॉट सिटींग फॉर द इलेक्शन. आनी गजाल अशी एलिगेशन आसा की तू एक्स्ट्रॉन करता म्हणून. कोणाक केला तें एक्स्ट्रोशन दाखोवचें, कोणाक एक्स्ट्रोशन केला तें दाखोवचें. एक्स्ट्रोशन करता सो स्पेसिफीक नांव घेवन तेंच्यांनी तो व्हिडिओ बायट दिवपाक जाय आसलो. पूण हांगासर एक्स्ट्रोशन वेन आय आस्क फॉर whom that word was, ते म्हणटा आमी तुका म्हणूंक ना. देर आर सो मेनी एक्स्ट्रोशनिस्ट, दे डू. सो तुमी स्पेसिफीक कोण ती नांवां तरी घेया. समवेर हांव भितर आसा आनी तूं हो स्टेटमेंट काडटा म्हणल्यार खंय तरी म्हाका लागता. सो एक्स्ट्रोशन जर हांवें केल्लें जाल्यार आयज हांव म्हाका दिसता म्हाजे पेक्षा अरबपती गोंयान आसचो नासलो. हांव 2 MLA तरी बसोवपाचे इतले म्हाजे कडेन आसून देखून हांव आसून दी तेजी फॅमिली आसा, आसून दी तेजे हे आसा, आसून दी न्यू वयर सरता जावं जाणटी आसा, सोडून दिवया अशें करून हांव फक्त उतरां दिता. हांवें आयज पासून कोणाचें वायट करूंक ना. म्हाजें वायट जाल्यार सगळ्यांनी केलां, म्हाजी पांयां जाल्यार खूब जाणांनी ओडल्या. म्हाजें सूख म्हणटा तें कोणाच्यान चडशा लोकांक पळोवपाक जायना. म्हाजें दुख्ख पळोवन मात मजा भरपूर घेता, पूण कितें आसा दुखान मजा घेवप खंय तरी हांव बी एक्सपिरियन्स घेता आनी हांव बी हांसता. हांव दुखाक कितें म्हणटा, बाबा यो मातसो तरी यो, कित्याक म्हाका एक्सपिरियन्स दिवपाक जाय, बरो एक्सपिरियन्स घेवपाक जाय. आनी हांवें एक्चुली लिडरशीप कितें ती दाखयली की आय कॅन स्टँड विथ द मॉब. हांवें दाखयली. सो सीएमान तुजेर म्हणल्यार सगळ्यांचेर त्यांनी एक वर्ड यूज केलो की तेजेर सगळे एनजीओचेर इन्क्वायरी बसोवंक जाय आनी कोणाचें कितें इलिगल आसा तें बंद करपाची गरज आसा म्हणून. सो सीएमान जें म्हणलें की सगळे एनजीओज आनी सगळे एनजीओज आनी सगळे एक्टिविस्ट जे इलिगल करता तेंचे बंद करपाक जाय जाल्यार हांव सीएमाक एकूच विचारूंक सोदता, डोंट मायंड सीएम बाब. लायक पळय तुवें म्हणलें 4 फॅमिलींक घेवन लोक एनजीओ करतात आनी मागीर मोबायलाचेर कितें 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 वर्ड यूज केला तेणें लायक. सो हांव आनी कितें पयशे घेतात अशें कितें म्हणून. सो हांव सीएमाक सांगूंक सोदता, सीएम बाब तुवें बी लोकांनी जे वोटींग घातलेले काँग्रेसी खातीर जावं दुसऱ्या पार्टी खातीर, तुवें बी तांकां आपल्या इलेक्शनाक म्हणल्यार इलेक्शन जावन तुवें बी ताका आपले पार्टयेन हाडून, ते बी लोकांचेच न्हू वोट, तुवें बी तांकां हाडून खंय तरी तुजी पार्टी चलयल्या, खंय तरी तुमकां बी सॅलरी मेळटा. जर तुमकां नाका हे सगळे जाल्ले एनजीओज आनी एक्टिविजां कडेन जाल्यार तुमी तांकां कितें तरी पे करा. बिकॉज हाफ ऑफ द हेडेक म्हणटा तीच घेता, एक्टिविस्ट आनी एनजीओसूच घेता. सो आय एम नॉट इंट्रस्टेड नाव, म्हाका आतां इंट्रस्टूच ना. लायक हांव आतां इतलें स्ट्रॉंग जाला की म्हाका कळोन येयला की संवसार म्हणटा तो आतां कितें जाला पळय तो म्हाका सारको कळोन येयला. कितें जे सोरोप हाडून पळय तुवें पोसल्या गोंयान, जावं तुवें पोसल्या काय खंयचे ऑर्गनायझेशनान पोसल्या म्हाका खबर ना, पण जे कितें पळय म्हाजे कडेन घडलें तें तुमचे कडेन घडपाक टायम लागचो ना. कित्याक हे सोरोप जे आसा हे कोणाचेच न्हू. हे 5,000 हांगा 10,000 खंय मेळटा ते उडी मारतले, जेंकां जाय तेंचेर येतले. आनी गर्दीन म्हणल्यार झुंड में कुत्ते आते हैं, शेर नाही आता. वाघ एकटोच आसता. म्हाका पिंजऱ्यान घातलो पूण तरी हांवें पंजा मारलोच, तशें आसा ते. बरें, तेन्ना हे सगळे एनजीओचेर तेन्ना आमी उलयता जाल्यार पर्टिक्युलरली जाल्यार कशें दिसता तुका की हे उलोवंक जायनाशिल्लें म्हणून, कित्याक आतां हे फूड घालपाची तयारी आसा एनजीओचे भितर अशें कितें दिसता तुका? ते कितें आसा आमी थोडी कितें म्हणटा जाणा, हा तेका भितर उडयलो बरें मज्जा येयली, तेका हें केलें बरें मज्जा येयली, म्हणल्यार खंय तरी हा समवेर थोड्यांक अशें दिसता. पण म्हाका तें वायट दिसता. कित्याक
हांव ट्रस्ट आसा, आय एम नॉट अ NGO. हांव ट्रस्ट एज अ ट्रस्ट म्हणून आसा आनी एज अ सोशल वर्कर एंड एक्टिविस्ट म्हणून हांव म्हजें काम करता. सो NGOज जे आसा पळय, NGOज जे आसा ते सगळे NGOंक टार्गेट करून कांय फायदो ना. बिकॉज जर तुमकां NGOजूच नाका जाल्यार तुमचे अगेन्स्ट उलयतलो कोण आनी तुमची हेडेक घेतलो कोण? सो NGOंक टार्गेट करनाका, जावं सोशल एक्टिविस्टांक टार्गेट करिनाकात, कोणूय जावं कसलीय जावं. ओनली थिंग दॅट जेन्ना एक एक्टिविस्ट जावं एक NGOचेर कितें येता जाल्यार सगळ्यांनी ह्या टायमार एक जावपा जाय. पूण हांगासर खंय तरी पॉलिटिक्स करतात. बिकॉज वी NGO शूड नॉट स्टँड विथ द पॉलिटिशियन्स. NGOज जेन्ना पॉलिटिशियना वांगडा उबे रावता तेन्ना दिसता की खंय तरी एक्स्ट्रोशन जाता. हांव केन्ना पॉलिटिशियना वांगडा उबे रावन तुमी म्हाका केन्ना पळयला व्हिडिओ? केन्ना केला तुवें एक्स्ट्रोशन? ना. डायरेक्ट प्रश्न. हय ना. एक्स्ट्रोशन केल्लें जाल्यार म्हणलें न्हय जावं अरबपती आसपाचें. म्हाका जाल्यार केला एक्स्ट्रोशन, म्हाका जाल्यार भरपूर केला तुका एक्स्ट्रोशन. हे ओवरऑल जे आमी पळयता आतां हे कितें घडलां पळय, दिस वॉज एक्स्ट्रोशन ओनली न्हू. जी आमी कंप्लीट स्टोरी पळयता पळय तुजी, हे तुका दाबलो गेलो, तुका खंय तरी चेपोवपाचो प्रयत्न केला हेंच्यांनी. वॉट आय एम सेयिंग सी, हांवें बिचोले पयले तेका तडीपार करा, तेजे मोबायल काडा, तेजे लॅपटॉप काडा. हांव तेंकां त्याच मनशाक विचारूंक सोदता, लॅपटॉप तुमी दिल्लो म्हाका, मोबायल तुमी दिल्लो? सादो मोबायल घेवन भोंवता हांव, सादो मोबायल घेवन भोंवता हांव, आनी म्हाजे कडेन लॅपटॉप ना. सो डू नॉट बेश्टेच श्रेया बरें भोंवता न्हेसता हेजे मिनींग हे न्हू की बाबा ते एक्स्ट्रोशन करून न्हेसता. पयलीं सारकी इन्फॉर्मेशन काडा, मागीर उलयात. बेश्टे कोण रिवमर्स करता ते रिवमर्साचे आयकून जशें कितें ते खंयचे ते कोण कोण येतात आनी म्हाका कितें कितें व्हिडिओ काडून म्हाका कितेंय म्हणटात. दुसरे म्हाज्या चेडवाकूय कितेंय कमेंट्स घालतात. समवेर तेंकां तेंच्यांनी आयज पासून ताका पळोवंक नासलें ते आयज केदें जालां आनी कशें आसा तें. तेजेरूय कितें उलयतात, कितें म्हाजो आवय खबर ना, म्हाजो बापूय खबर ना, कांय खबर ना, कितें व्हायरल करप म्हाज्या नांवान. समवेर खंय तरी एक्स्ट्रोशन म्हणटा तो हे करतात म्हाका. लोक करता तुका? चडसो हो तुकाराम करता एक्स्ट्रोशन. अच्छा. दिस पर्सन इज द एक्स्ट्रोशनिस्ट. बिकॉज आयज हांवें जेन्ना व्हिडिओचेर सांगलेलें की बाबा तेणे 2.5 कोटीचो फार्म हाऊस घेतला, आयज सगळ्याक व्हायरल आसा तेजो बंगलो. हांव इतलेंच विचारता, जर आय एम अ एक्स्ट्रोशनिस्ट, आयज तेज्या आवयच्या नांवान बंगलो बांदलो, आमी दुसऱ्याचे जे नाका येऊ, आमी जो पॉइंट आसा की No, but whatever extortionist you ask me, so I am asking the straight. Even I have the right to speak. Not only media has asked me the question. Even माझे मनान जे हा ते उलोवपाक म्हाका हे आसा. खंय तरी आयज 2.5 कोटीचो बंगलो, आयज तेजी आवय बापूय खंय कामाक वयतली? माय फादर वॉज अ नेव्ही ऑफिसर, आयज पासून तेणे बंगलो बांदूंक ना. हा, आयज पासून तेणे बंगलो घेवंक ना, 1 रुपयाचो रिश्वत खावंक ना. हा, जाल्यार आयज पासून हांवें इतली कामां केली, जो सोशल वर्क जो लोकांक हातीन आपले जीव वयता, आपले स्वताचे घर विकता, तेका जर इतली नांवां दिता जाल्यार आय एम टेलिंग ऑल म्हाजे सीएमांक बी आनी जे कोण पळय ते बोबाड मारताले, हांव तेंकां सांगता की तुमी म्हाजे सगळ्यो केसी भायर मारा, सगळ्यो म्हाजे कितें लोन्स आसा ते फारीक करा. हांव स्वता येयना गोंयान केन्ना. बिकॉज कोणाक नाका पिसफुली रावपाक, सगळ्यांक जाय पिसफुली लायफ जगपाक. अँड फॉर द सोशल वर्क आख्खे वर्ल्ड पडलेले आसा. आनी हांवें कितें पॉलिटिक्स केन्ना करूंक नासलें जे म्हाका इतले व्हडले पॉलिटिक्सान घेवपाक. थँक्यू व्हेरी मच तूं आयलें म्हणून. आनी तुजो आनी एक सांगता हांव, सगळ्यांक गरज आसा इगो मातसो सायडीक दवरपाचो. इगो तुमी व्हडलो हिरो करून घेता आनी खंय तरी एक बायलेचें वस्त्रहरण केलें, स्वता म्हाजो एक बलात्कार म्हणटा तो लायव्ह आख्खे पब्लिकान जाल्ले आसा. दॅट इज कॉल्ड बलात्कार. रेप दोळ्यान देखून जाता आनी म्हाजो स्वता बलात्कार जाला. जेन्ना हांव थंय पुलीस स्टेशनार उबें रावल्लें आनी हांवें जे पळयलां, ज्या बलात्काऱ्यांचें तोंड पळयलें, जे हांवें पळयलां. सो प्लीज डू नॉट लिसन टू द रुमर्स अँड टार्गेट मी. म्हाका टार्गेट करिनाकात. तुमकां हांव गोंयान तर नाका, कोणाक नाका. तेंच्यांनी वचोन सीएमाक लेटर करचें आनी हांव सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता, सीएम बाब म्हाजे लोन्स फारीक करचे आनी म्हाजे जे कितें केसी आसा, समज हांव अशेंच लोन अशेंच सोडून आनीक म्हाजे केसी अशें सोडून जर हांव पळ्ळें जाल्यार म्हाका तुमी कितें म्हणटले बगोडा. हांव जर बगोडा आसलेलें हांव एंटीसेपेटिकाक वचपाचें, हांव पुलिसांक कॉपरेट करचें नासलें. हांव रावलें, कितें जाता तें जावं म्हणलें. कितें म्हाका खबर आसा हांव रायटाक आसा. हांव लोकांक इतलेंच सांगता, प्लीज डू नॉट लिसन टू द रुमर्स. आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी तो व्हिडिओ पळोवंक जाता, म्हाजे फेसबुकार आजून आसा. पळयात हांवें खंय तुमकां दुखयला, खंय देवाक हांवें दुखयला,
खंय तरी देवी म्हाजी आवय कडसून तुमच्यांनी खंय तरी पयस करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो हांव सीएमा कडेन बी रिक्वेस्ट करता की जे कोण म्हाज्या नांवान पळय ते रुमर्स केला, ज्या व्हिडिओन ते एडिटींग केला तेंचेर बी एक्शन जावचें म्हणून. थँक्यू.